रिगार्डींग फाटल्या एका म्हयने पयलीं हांवें एक सुतो वाचलेलो की डेड लायनीत सुद्दां करंट पास जालो जाल्यार तें आमच्या लायनमॅन हेल्पर सगळ्या पत्रकारांनी मिडियांनी आनी आमी पळयलें तातूंत आमकां तें दिसून येलें। आतां हें सगळें काम जें केलां गोवा इंजिनियरींग कॉलेज अंडर द लिडरशीप ऑफ प्रिंसिपल आनी अवेलेबल नाशिल्ली, सो हांवें म्हज्या स्टुडंटांक सांगलें की असो असो प्रॉब्लम स्टेटमेंट आसा आनी तुमी ताजेर विचार करात आनी आमी एक सोल्युशन ताका प्रोवायड करपाक शकता। सो आमी रिसर्च केलो आनी ताजे वयल्यान ही डिवायस आमी डेवलप केली आनी आमी ताजे खूब टेस्ट घेतले। पयलीं आमी लॅबान टेस्ट केल्यो सगळे आनी मागीर आमी सबस्टेशनाचेर गेले, लायनमॅन मागीर लो वोल्टेज लायनीचेर टेस्ट केली, 11 केवीचेर केली आनी सगळे कडेन आमकां बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो आनी आमकां हातूंत खूब कॉपरेशन इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाच्या ऑफिशल्सांचें मेळ्ळें। आनी ह्या हातूंतल्यान ही डिवायस इतली सेन्सिटीव आसा की इवन लिकेज सुद्दां आसत जाल्यार ती आमची डिवायस दाखयता आनी तातूंतल्यान खूब जाणांची लायफ सेव जाता। आनी ही डिवायस नॉट ओन्ली फॉर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट बट इट कॅन बी यूज्ड फॉर ऑल इंडस्ट्रीज एट एनी वोल्टेज लेवल। आनी ही डिवायस जर यूज केली आनी ही डिवायस खूब एफोर्डेबल आसा आनी सेन्सिटीव आसा प्लस ड्युरेबल आसा आनी ती इजी टू यूज, व्हेरी कन्विनियंट आनी इजी टू यूज आसा। सो जर ही डिवायस यूज केली जाल्यार इट वील हेल्प टू सेव द लायफ आनी इन टर्न एक तो मोरल बुस्टर जातलो की आमकां म्हणजे लायनमॅना खातीर की ही सेफ्टी डिवायस आमच्या हातान आसा आनी आमकां एक्सिडंट जावपाक शकना आनी तेच रिनोवेशन किंवा जेन्ना पळय ते ऑपरेशन आनी मेंटेनन्स करता तांची एफिशियन्सी वाडटली आनी ते बरें काम करतले। सो ही डिवायस खूब युजफूल आसा आनी म्हाका दिसता की आमकां चड करून घरांनी आमी इन्वर्टर वापरतात आनी हो इन्वर्टर ऑनलायन आसता आशिल्ल्या कारणान कितें जाता जेन्ना इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट खंयच्या लायनीचेर बाबा किंवा ट्रान्सफॉर्मराचेर काम घेता हातां तेन्ना ते आपले पर्यंत सगळो प्रयत्न करतात, ते स्विच ऑफ करतात, क्नॅप स्विचीस ऑन करतात, ब्रेकर पोल्स ऑफ करतात आनी समजता की आतां लायन डेड जाली म्हणून। पूण जाता कितें ते इन्वर्टर घरांतलो लायनीन आशिल्ले प्रमाणे ताका तो बॅक सप्लाय येता आनी अशें आमकां खूब वेळा दिसून येलां की हे स्विच ऑफ करून सुद्दां ताका मनशाक शॉक येवपाक शकता। असल्या वेळार हो इक्विपमेंट सामको बरो पडटलो। खंयची लायन केन्नाय कित्या खातीर सुद्दां ऑन जाली आनी त्या लायनमॅनान काम करतना ते हेल्मेट किंवा ही घडयाळ हाताचो सेफ्टी डिवायस घाल्ली आसत तर कित्या खातीर सुद्दां जर लायन तर ऑन जाली जाल्यार तो ताका कळटलें की बाबा हांगा हात लायल्यार शॉक येवपाक शक्यता आसा म्हणून। म्हणजे आतां जयेशान सांगले ते प्रमाणे दीस इज लायक अ मोरल बुस्टर टू हिम। With this device, wearing this device, he can work confidently. And हांव एक सांगू शकता की हो डिवायस सारको इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट मेंटेन केलो आनी यूज केलो सारको तर असले एक्सिडंट खूब खूब कमी जातले आनी जिवीत हानी खूब कमी जातली। म्हणून हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन हांणी हो प्रमोट करचो आनी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान तो डिवायस घेवचो आनी तो यूज करपाक बंधनकारक करचें। डिस्टन्स तुमचे क्वेश्चन मागीर विचारा, सगळे उलयले। Yeah, just adding to what the head of the department was saying, this happens particularly with generators and with the solar energy panels because we are adding a lot of solar energy panels into the system, grid connected है, तो कभी-कभी generator on करते हैं, बड़े-बड़े generator on हो जाता है, then there is a reverse feed as sir was telling. In addition to UPS, I think this is where the biggest challenge is. So this device will protect and make sure that there are no accidents. And that's the biggest advantage of this. सगळ्यांक गोंयकारांक आनी आमकां डिपार्टमेंटाक सगळ्यांक खबर आसा हालींच कितलेशेच एक्सिडेंट जाता, इलेक्ट्रिकेशन जाता, एक्सिडेंट वाडटा कित्याक आतां सोलर जनरेशन जाता, इन्वर्टर सगळ्यांक एक्चुली सगळ्यांक घरां आमी इन्वर्टर यूज करतात। तो इन्वर्टर आमी हालींच एक केस आशिल्ली, फूल सप्लाय आमी स्विच ऑफ केली, डिस्कनेक्ट केली, अर्थूय केली, तरीकूय आमचो एक लायन हेल्पर पिड्यार जालो, एक्सपायर्ड जालो आनी अशें कित्याक जाता इतली काळजी घेतल्या उपरांत लागून अशें आमकां एक प्रश्न आहलो आनी कॉन्फिडन्स लेवल आमचे लायन हेल्पर, एसिस्टंट लायनमॅन
तुमचो कॉन्फिडन्स सामको लो जाल्लो की आमी सगळी काळजी घेवन जेन्ना आमी चॅक करता तरीकूय केन्नाय शॉक येवन एक मरण येता आनी आमकां खूब दूख जाता आनी कॉन्फिडन्सूय काम करपाचो वता. आयज एक बरी पोस्ट आमच्या GEC अंडर द लिडरशीप ऑफ हेड ऑफ द डिपार्टमेंट कोंकणकर सर आनी एक जयेश पिळकर हांच्या आदारान ह्या 2 भुरग्यांनी हे बरो एक प्रयत्न करून एक 2 डिवायस हाडिल्ले आसा. एक सेफ्टी हेल्मेट. आतां सेफ्टी हेल्मेट आमच्या माथ्यार आमी घालपाकूच जाय. सो कितलें एक एडिशनल कितेंच वस्त व्हरपाची गरज ना. ते हेल्मेट वता आसतना एक एडिशनल आमकां एक प्रिकॉशन आनी एक प्रिवेंशन बाबा इलेक्ट्रिसिटी लागीं येयली आनी जशें जयेश भावान म्हणलां की इवन लिकेज ती इतले सेन्सिटीव आसा की लिकेज कळटा. इनकेस इतली सेन्सिटीव आसता खरेंच इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाकूच न्हय खंयच्याय इंडस्ट्रीक कोणूय लायव्ह वायराक काम करता तेन्ना बऱ्याक पडटली. तशेंच एक हेल्मेटा वापरपाक तुमी एक रिस्ट बेल्ट त्या प्रमाणे ते बीप जाता आनी तेजेर सेकेंडरी. सो 2 वन आमी ऑफ करताच, दुसरे आमी डिस्चार्ज रॉड लायता आनी तिसरे एक हेल्मेट आनी रिस्ट कांय हातीक धरनासतना कसलेंच एक वजन नासतना समज हे 2 आमी वस्तू उपेग केलो जाल्यार म्हाका दिसता एक्सिडेंट 0 जातले. आनी हांव कॉंग्रेच्युलेट करूंक सोदतां आनी कमेंट एफर्ट्स ऑफ GEC गोवा इंजिनियरींग कॉलेज प्रिंसिपल हेड ऑफ द डिपार्टमेंट आनी जयेश बाब. खरेंच ही बरी एक लो कॉस्ट डिवायस तेमी एक न्ही 2 काडलेले आसा आनी हो आमी सगळ्यांनी यूज केल्यार म्हाका दिसता आमच्या डिपार्टमेंटाक आनी आमच्या गोंयांत खूब बरें पडटलें. नमस्कार. तुम्ही आतांच फूल डेमो आणि त्यानंतर जे एक्सप्लेनेशन आमच्या गोवा इंजिनियरींग कॉलेज प्रिंसिपल हेड ऑफ द डिपार्टमेंट आमचे कृपाशंकर प्रिंसिपल हेड ऑफ द डिपार्टमेंट कुंकळकार आणि त्यानंतर ज्यांनी हे सगळे प्रयत्न दोन्ही भुरग्यांक घेऊन केले ते बाब प्रियोळकर आणि आमचे चीफ इंजिनियर बाब स्टीफन हांच्या माध्यमांतल्यान सगळ्यो टॅक्निकल गोष्टी तुमी आयकल्यो. आज म्हाका खूब आनंद जाता जेन्ना हो डिपार्टमेंट म्हजे कडेन आयलो तेन्ना इनोवेटीव आयडियाज करपाचे मनांत दवरून आमी चीफ इंजिनियर आनी ताचो सगळो स्टाफ हांणी चालू केलें. आनी जेन्ना अशे एक्सिडेंट जावपाक लागले आनी टिका जावपाक लागले तेन्ना खंय तरी आमचोय प्रयत्न आसपाक जाय की योग्य प्रमाणे हे जे एक्सिडेंट जाता ते कमी करप आनी लायफ लोकांचे आमचे जे लायनमॅन आसा, लायन हेल्पर आसा, इलेक्ट्रिशियन आसा ते जे तांकां शॉक येवन तांकां जे मरण येता किंवा इतर गोष्टी जाता ते बंद जावपाक जाय आनी त्या खातीर आमचो तो प्रयत्न आशिल्लो. आनी त्या खातीर हे गेले 2 म्हयने पयलीं सुतोवाच केलो गोवा इंजिनियरींग कॉलेजच्या प्रिंसिपल हेड ऑफ द डिपार्टमेंटाक आनी तांकां सांगलें की तुमी असो एक इंस्ट्रुमेंट सेफ्टी मेजरा खातीर करा जाणें लोकांचें लायफ उरतलें आनी सेव जातलें. आज म्हाका अशेंय कळून जायलें की हो जो इंस्ट्रुमेंट तांणी तयार केला तो फक्त पावर डिपार्टमेंटा खातीरूच ना तर सबंद गोंयचे इंडस्ट्रियल लेवलाक ज्यो युनिट्स इलेक्ट्रिकल युनिट्स आसूं किंवा मशिनरी युनिट्स आसूं हांकांय हो युजफूल आसा. त्या खातीर एक बरी गोश्ट आज परत एकदां पावर डिपार्टमेंट गोवा इंजिनियरींग कॉलेज आनी हेका आमकां सदांच आशिर्वाद जो मेळ्ळा तो माननीय मुख्यमंत्री बाब प्रमोद सावंत आज हाका आधार दिवपा खातीर गोवा इंजिनियरींग कॉलेजीन हे तयार करपाक मुखार सरचें अशें नमूद करता. आनी जें कितें पावर डिपार्टमेंट आसूं किंवा फायनान्स डिपार्टमेंट आसूं हांच्या तर्फे जी कितें मदत गोवा इंजिनियरींग कॉलेजीक जाय आनी तें कशें करप कितें मुखार व्हरप फुडल्या 2 म्हयन्यांत हें सगळें प्रॅक्टिकल ऑन हाडपाचें ऑन चालू करपाचें हे प्रयत्न आमचे आसतले अशें नमूद करता. सर तुम्ही टेक्नॉलॉजी एडॉप्ट करून फुडें इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक यूज करतले? ऑफकोर्स फूल प्रोसेस त्या खातीरूच इतलो तास काडल्या. आमी करतले त्या शिवाय बाकीचे इंडस्ट्रीकाक ताजो फायदो आसा. बाकीचे डिपार्टमेंट PWD जे पळय इलेक्ट्रिकल हें आसा डिविजन आसा तांकां ताजो फायदो जातलो
आणि सगळ्यात ताजो फायदो. पूण सर कशें आसा ते फक्त लायट जर चालू आसा जाल्यार तितून सेन्स जाता म्हणटा, पूण जर इन्वर्टर आनी जनरेटराची बॅक येता तेन्ना कसो कितें हेल्प जातलो तो? लायट हो सगळे कडेन येता न्ही, बॅग येता तेन्ना तो तो काम करत असताना जर बॅक येलो जाल्यार रिएक्शन टायम तितलो आसूंक जाय न्ही ताका? नाही काम करता आसता पळय, जेन्ना मनीस खांब्यार चडला, आतां तुमी पळयलें डेमो, खांब्यार चडटा आसतना तो लास्ट 4 स्टेप उरिल्लो तेन्नाच ताका बीप येवपाक लागलो. जसो घड्याळ ताणें ट्रान्सफॉर्मराच्या हाजे कडेन दवरली सादारण 1 मिटराचेर, तर थंय ताका बीप येवपाक लागलो. सो जेन्ना चुकून जर कोणालो करंट आयलो ताका कोण काय पूण त्या वेळार कितें तरी उपाय आसतलो आनी हाजे फुडें ऑनवर्ड हे गोश्टी जायत वतल्यो. तेका तो अर्थिंग रॉड दिसता म्हाका यूज करता. अर्थिंग हे वीक आसात त्या बद्दल ना, हें जुमत ना, कारण खूब जाण घरां बांदता आनी तेजें अर्थिंग म्हणजे जे आमचे नॉर्म्स आसा ताचे पेक्षा कमी घालता. फॉर एग्जाम्पल एक घराचो पोंदरो आसा जाल्यार ताका मिनिमम 1.5 मीटर डीप ताका सगळे कॅटेगरीज दिल्ले आसा, कितें कितें घालपाक जाय तें सगळें, शेण कितली घालपाक जाय, कोळसो कितलो घालपाक जाय ते कोण करना. त्या खातीर ह्यो गोश्टी खूब अडचणीच्यो जाल्या, आमकांय जाल्या आनी लोक ते न केल्ल्यान ताका प्रत्येक वेळा फायनूय मारूं शकता. हें आमी लक्षांत दवरचें. आनी सर मिनिमम कितलो वोल्ट डिटेक्ट करता तो? म्हणल्यार मिनिमम कितलो पावर जर हें जाता जाल्यार सेन्स करता तो डिवायस? आसा तितलो पावर आसले बरोबर सेन्स जाता अशें आसा. Volts, डिस्टन्स मिनिमम करंट इक्विपमेंट डिस्टन्स डिस्टन्स 1.5 मीटर डिस्टन्साचेर तो डिटेक्ट करपाक लागता लो व्होल्टेज लायन्स. हय 1.5 मीटर म्हणजे 230 वोल्ट एलटी लायन्स. ओके, जर व्होल्टेज लेवल वाडली जाल्यार तो मागीर चड डिस्टन्साचेर डिटेक्ट करतलो आनी इट कॅन डिटेक्ट एनी व्होल्टेज लेवल. हय, हाय टेन्शनाक सारको एकदा 230 तो डिटेक्ट करपाक लागलो सगळे व्होल्टेज लेवल तो डिटेक्ट करतलो. फिटिंग करता कसल्याय लायटीचें काम आसूं न्ही, मोबायल तांकां लागीं आयलो लायट लायला म्हण ते वाचपाक लागता. सो आतां हे डिझायन बी खात्यान अप्रूव केलो म्हणजे तुमी मान्य केलो तो, आतां ते करपाचें आसा. डेमो आयज आज जस्ट तुम्ही जे पळयला ते डेमो जेन्ना सगळो प्रॉडक्ट तयार जातलो तेन्ना आमी लॉन्च करतले, ताचें उद्घाटन आमी करतले. सो तेका कितलो अजून टायम लागतलो? रिस्क फॉर लाईट पेटपाक लागता आनी बीप येता. तेका अजून दोन्ही फायनली येता. प्लस The cost is not also much bigger. It will be less than सगळे कॉस्ट काडल्या 1,500 भितर पडटलो अशें म्हाका दिसता. कोणाचो प्राण वाचताले 1,500 पडले. And when it is done mass production, that will come down. सो आत्तां हांव ताचेर कॉस्टाचेर हांव कांय उलयना, कारण दिस इज अ न्यू टॅक्नीक. बॅटरी पावर टॅक्नॉलॉजी घेवन आमकां मुखार वचपाक जाय. सो हे फायनल आतां तुमी लॉन्च करते कितलो अजून टायम? 1 म्हयनो 2 म्हयने वतले काय टेस्टिंग आनी बाकीचे सगळे फायनल? आमकां फॉर्मेलिटीज करच्यो पडटा आनी जो पर्यंत फॉर्मेलिटीज कंप्लीट जायना तो पर्यंत आमी ते करूंक शकचे ना. सो फॉर्मेलिटीज करपाक आमकां थोडे टायम लागता. सो तुमी जीएसी कडल्यानूच ते घेतले न्ही हेल्मेट्स? ते जीसी करताले पळोवपाचें, नाजाल्यार कोणा तरी एजन्सीक ते दिवचे पडटाले ताणी. जीसीन ते दिवचे पडटाले नाजाल्यार आमी तरी दिवचे. टॅक हें जें आसा टॅक्निकल हें फॉर्मुला जीएसी दितली अशें? पेटंट किंवा रायट्स जीसी उरपाक जाय. डेव्हलपिंग कंपनी ताचे मॉडिफाईड वर्जन जशे आयले ते आमी ते पेटंट करतले. त्याच्यावर आम्ही आता उरून काय फायदा ना. R&D फीचर्स आसा, R&D बॅटरी स्टेटस इंडिकेशन तेजी R&D करची हे प्रश्न आसा ते सगळे मागीर येतले. तांकां खबर आसतना. बट जीएसी कितें इन्कम येतलो हेतूंतल्यान हे प्रोडक्टांतल्यान? There are two ways that we can take it forward. We have done this type of projects also earlier. One is we have to calibrate. What we have to now do in the next stage before we market it or give it to the electricity department, calibration we have to do. That is a very important, packaging and calibration, because we don't want any further issues whether it is calibrated, because there will be a lot of questions that will be asked by international and national level agencies whether this device has been properly tested, certified. So we have to get it tested and certified. That will take some time. Secondly, if our students will become entrepreneurs, it will become a very nice thing, because Goa wants Atmanirbhar Bharat ke Swaympurna Goa hai. So we are just motivating them to become entrepreneurs. They themselves will start.
So whether GEC has got any stake in that, if they want to do, we'll be very happy. We want to motivate our students to become entrepreneurs and stand on their own legs. That is the idea. थँक्यू सर. हा, एक फोटो इन्फॉर्मेशन आसा आमचे. ओके शेअरिंग. आम्हाला तिथे भाऊसाहेब